तर मांगिलार आंब्याचें हें सोंपयता आसतना सगळें आसा तें आतां डिटेल सगळें किर्तन पुराण आनी जें प्रवचन हांवें लायिल्लें आसा तें कोणाचेर हुस्को असो काडपा खातीर न्ही, पूण एक नवी संस्कृताय गोंयांत तयार करपाची गरज आसा. 2.5 लाख आमचे कडेन विद्यार्थी आसात, 20,000 आमचे कडेन शिक्षक आसात, प्राध्यापक आसात, सगळे सुखी आसात, सगळ्यांक बरो पगार आसा, सगळे सिक्युअर आसात. विद्यार्थी शिक्षक ह्या सगळ्यांनी सुटी बिटी पळयनासतना अशा तरेची जी उत्पादनां जी जातात आपल्या आजूबाजूक, मागीर ती काण्णां जावं, जांबळां जावं, चुन्नां जावं, जाम जावं, सीताफळां जावं, रामफळां जावं, हनुमान फळां जावं, ह्या सगळ्यांची माहिती घेत रावपाक जाय, ताजेर माहितीपूर्ण व्हिडिओ काडीत रावपाक जाय आनी ते युट्यूबाचेर आनी इंस्टाग्रामाचेर फेसबुकाचेर घालीत रावपाक जाय. आणि जाता तितली माहिती गोंयच्या सगळ्या 380 गांवांनी आमच्या 13 नगरपालिकांनी आमी पावोवपाक जाय की बाबा हें आमच्या पंचायत एरिया भितर, ह्या आमच्या वाड्याचेर, ह्या आमच्या बागायतीन, ह्या आमच्या तालुक्यान हें वैभव आसा. हें जेन्ना जातलें तेन्ना नॉलेज इंटेन्सीव कल्चर आमी गोंयांत करूंक पावतले. तो पर्यंत बडबड बडबड बडबड, वेगवेगळे तरेच्यो डिबेट्स, वेगवेगळे चर्चा, पोकळ निमाणे तेच मुद्दे, ताजेरच वाद, आनी निमाणे लोक जे जेवतात, लोक जे खातात, लोक जे पितात, हांगा जे पिकता, हांगाची पिकावळ, ती पिकावळ कोणें लायली, कशी सांबाळली, ताजे बाबा उत्पादन कशें काडटात, मार्केटिंग कशें करतात, ताजेर कोण कितें जोडटा, हाजेर जर सामकी भितर खोलान वचून गिन्यान घेवन चर्चा जावंक ना. आनी ताजें व्हिडिओ डॉक्युमेंटेशन आज डॉक्टर नंदकुमार कामत हो रिटायर्ड सायंटिस्ट हो विद्यापीठांतलो प्राध्यापक आज ज्या पद्दतीन हें करता, कसल्याच तरेची अपेक्षा पयशांची धरनासतना तशें जर करीत जाल्यार आमचें गोंय खूबच मुखार पावूंक शकता, हें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां.